सगळ्या गोमंतकीय जनतेक गणेश चतुर्थीच्या मनपूर्वक शुभेच्छा। सार्वजनिक गणेशोत्सव विश्वस्त मंडळ म्हापसा यंदा आपलो 64वो गणेशोत्सव साजरो करता। 1962 या गणेशोत्सवाची स्थापना झाली, त्यापासून आतापर्यंत या ठिकाणी गणेशोत्सव गणेश चतुर्थी ते अनंत चतुर्दशी पर्यंत मोठ्या उत्साहान उमेदीन सगळे भक्तजन साजरे करतात। आणि या 10 दिवसांच्या उत्सवान आम्ही विविध सांस्कृतिक, धार्मिक आणि विद्यार्थ्यांखातीर वेगळे वेगळे असे कार्यक्रम आम्ही राबयतात, जेणेकरून या म्हापसा शहरातल्या सगळ्या विद्यार्थ्यांक एक एक व्यासपीठ मिळचे। त्या दृष्टिकोनातून कथाकथन स्पर्धा, वक्तृत्व स्पर्धा, समूहगीत गायन स्पर्धा अशो स्पर्धा या ठिकाणी आम्ही आयोजित करता। तसेच या गणेशोत्सवान आम्ही गोमंतकीय कलाकारांबरोबर महाराष्ट्रातले, मुंबईचे असलेले, कोल्हापूर, मिरज, सांगली अशा विविध भागातल्या कलाकारांक सुद्धा या ठिकाणी आम्ही एक व्यासपीठ दिता। आणि या बार्देशातले सगळे जे रसिक लोक आसात या सांस्कृतिक कार्यक्रमांत सहभाग घेतात। एक जी खूप वर्षांची जी परंपरा आसा की एक वेगळी आम्ही सगळ्यांक सांस्कृतिक कार्यक्रमाची रेलचेल ही कायमस्वरूपी आम्ही दवरलेली आसा। जो एक दर्जो आसा सांस्कृतिक कार्यक्रमाचो तो आजपर्यंत आम्ही सार्वजनिक गणेशोत्सव मंडळान दवरलेलो आसा। यंदाचे आमच्या गणेशोत्सव मंडळाचे अध्यक्ष तसेच विश्वस्त मंडळाचे अध्यक्ष अवधूत सदाशिव शेठ नार्वेकर यांच्या अध्यक्षतेखाली हो गणेशोत्सव यंदा आम्ही साजरो करता। आणि विविध अशा कार्यक्रमांची ज्या ठिकाणी आसा तेजी तुमकां थोडक्यात उपरिशा दिता। आम्ही तिसऱ्या दिसापासून प्रत्यक्षात कार्यक्रमांक सुरवात करतले। शुक्रवार दिनांक 29 ऑगस्टाक स्वरसिद्धी म्हणून अभंग नाट्यगीतांचो असो कार्यक्रम आसा। त्याच बरोबर चौथ्या दिसा बाल आविष्कार हे अभंग भक्तगीत नाट्यगीत हो ल्हान भुरग्यांचो जो कार्यक्रम आसा तो त्या दिसा सादर जातलो। मागीर 5व्या दिसा महेश बुवा काणे हे चिपळूणचे कीर्तनकार आसा त्यांचे कीर्तन आसा। आणि 1 सप्टेंबर 6व्या दिसा नमो विघ्न हर्ता अभंग भक्तिगीत नाट्यगीतांचो अशी मैफिल आसा। आणि हितून अपूर्व बुवा कोल्हापूर आणि गायिका दीप्ती गांवस गोवा यांचो कार्यक्रम आसा। तेंका तबल्याचे संकेत खलप आणि त्यांचे इतर साथी साथ करतले। मागीर मंगळारा 2 सप्टेंबराक आमच्या ज्या म्हापसा शहरांत 10वीन प्रथम, द्वितीय आणि तृतीय क्रमांक पटकयता अशा विद्यार्थ्यांचो गौरव जाता। जे आमी जी म्हापशांतली 10 स्कुलां आसा त्यांची आमी मार्क लिस्ट घेवन तितून फर्स्ट, सेकंड, थर्ड लागला त्यांचो आमी गुणगौरव करता। तशेंच 12वीन विज्ञान, कला, वाणिज्य आणि वेवसायीक ह्या शाखेन जे म्हापसा शहरांत 4 जे हायर सेकंडरीज आसा तितून जे पयलो कोण लागला तेजो गौरव करता। तशेंच पदवीतले कला, विज्ञान आणि वाणिज्य अशा 3 शाखांसून जे म्हापशांतले 3 कॉलेजी आसा तितून फर्स्ट, सेकंड, फर्स्ट जे लागलेले आसा अशा प्रत्येकाचो प्रथम येयलेल्या भुरग्यांचो गुणगौरव सोहळो जातलो। आणि तेकाच जोडून प्रिया उदय नार्वेकर प्रस्तुत आणि तेंची नृत्य अकादमी आसा हो ल्हान भुरग्यांचो सांस्कृतीक नृत्याचो कार्यक्रम जातलो। आणि त्याच दिसा रातचे मुंबई या ठिकाणी इथले कौटुंबिक विनोदी नाटक आसा आमचो आता ठरलाय, भितून विशाल तांबे आसात, निर्मला काळे आसा आणि दीपेश सावंत आसा ज्यांच्यानी बाळू मामा सिरियल आसतली अशा विविध सिरियलींनी काम केलेले अशे त्या ठिकाणी कलाकार आसात। बुधवारा 3 सप्टेंबराक शालेय पातळीचेर कथाकथन वक्तृत्व स्पर्धा आसा आणि तेका जोडून स्वर तरंग म्हणून एक भावगीतांचो कार्यक्रम आसा। भितून अमृता पेडणेकर खास अशे उपस्थिती आसतली। आणि गुरुवार दिनांक 4 सप्टेंबराक सांजच्या 5 सुमार समूहगीत गायन स्पर्धा आसतली शालेय पातळीचेर आणि तेका जोडून स्वरनिधात निर्मित स्वर आले जुळणी हो सांगलीचो कार्यक्रम आसतलो। आणि त्याच बरोबर आमच्या शुक्रवार दिनांक 5 सप्टेंबर त्या दिसा आमची सिद्धिविनायक महापूजा आसतली। सिद्धिविनायक महापूजा सकाळी 10 सुरू जातली, दनपारा तेजी 12 आरती तीर्थप्रसाद आसतलो। मागीर म्हापसा व्यापारी संघटनेतर्फे महाप्रसाद आसा त्या दिसा। आणि सांजच्या 4 सुमार शशिकला गोवेकर आणि त्यांचे साथी कलाकारांचे भजन आसा। रातचे 9 सुमार मुंबय हांगासले माझ्या नवऱ्याची बायको हे दिगंबर नाईक जे प्रसिद्ध असे कलाकार आसा, भूषण घाडी यांचो त्या ठिकाणी ते कलाकार म्हणून आसतले। आणि शेनवारा दिनांक 6 सप्टेंबर अनंत चतुर्दशी त्या दिसा सकाळी पूजा जातली, सांजचे 3:30 सुमार उत्तर पूजा जातली, त्यानंतर महाआरती आसतल्यो आणि 4 ते 4:30 पर्यंत या ठिकाणी जो फळ फळावर देवाक अर्पण जाता तेजी पावणीचो कार्यक्रम जातलो। आणि त्यानंतर जो दर वर्सा सार्वजनिक गणेशोत्सव विश्वस्त मंडळ जो लॉटरी काडटा त्या लॉटरीचो निकाल विविध मान्यवरांच्या उपस्थितीत या सिद्धिविनायक मंडपान सगळ्यांच्या साक्षीन जातलो। आणि त्यानंतर 5 सुमार बेळगावातले सुप्रसिद्ध बँड वादक बसवण्णा अप्पा आणि पार्टी यांच्या बँड वादनासह श्रींची विसर्जन मिरवणूक या मार्केट परिसरात वळसो घालून मारुती मंदिर खोर्ली सीम या पोलीस स्टेशनच्या फाटल्या रस्त्यांसून अलंकार सिनेमा आणि तारीकडे वयतली आणि 11 सुमार या श्री गणरायाच्या त्या ठिकाणी थाटार अशें विसर्जन जातले। हांव सगळ्या म्हापशेकारांक, बार्देशकार आणि गोमंतकीय जनतेक विनंती करता की त्यांच्यानी या गणरायाचे दर्शन घेवचे। हे कित्याक सांग, एक ह्या 64 वर्सांक एक भाविकांचे श्रद्धास्थान भक्तिस्थान बनलेले आसा आणि आमचो गणपती हो दगडूशेठ हलवाईच्या दिशेन वाटचाल करता, सोन्यांनी अलंकारांनी नटत आसा। अशा ह्या गणरायाकडे लोक नवस करता आणि त्यांचे सदीत आपले नवस पूर्ण झाले अशी एक भावना आसा। त्या खातीर संपूर्ण गोमंतकीय त्या गणेश भक्तांक विनंती आसा की त्यांच्यानी या 11 दिसाच्या उत्सवाक उपस्थित रावचे। तुम्ही पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर।